you might miss out on important video updates from us. Don't worry, now never miss Daijival TV 24/7 videos on YouTube. Follow these simple steps. Just log into YouTube, go to Daijival Television channel and subscribe. Click on the bell icon to get daily updates. Please like and share. MCC Bank Limited, Soth Funds. Mangova. MCC Bank Limited, Soth Funds, Mangova. Panchva, Hantachi, Nimani Gopin. Kavi, Loitrego, Takode, Haneboron, Eric Babozerion, Russell Lane, Podasa. Yeya, Muja Gawak. And I'm Kasomestang. Aplia, Gawak, Apong, Aitiasa, Nimani Gopin. DL D'Souza Bondel. Na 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 na
डीएल तुझे रुपांतर जाला या सोत पांसांत खंय तो आसले डीएल डीएल आसले माधुरी दिक्षीत जाले आशा परेक जाले आतां जाल्यार नॅचरल एक डीएल डिसोजा ना थोडी नॅचरल येताली तुम्ही नाव दवरलें हांवें नाव दवरलें तुजे फस्ट डीएल म्हळ्यार तूं ड्रायवींग लायसन्सार आसलें आतां डीएल डिसोजा बरें कन्न फुलाय आनी तुवें मुखार वेते आसाय डीएल पलितांश कितेंय जावं दी बरो ताळो तुका आसा गायन करते राव सोडी नाका तरबेती घेते राव कलांगणाक येते राव मानसो मनाच्या सवळ्यांत व्हरते राव खंडीत हें खंयच्या पिक्चरा खातीर केल्लें पद म्हूण कळिता तुका नशिबासो खेळ नशिबासो खेळ कोणें गायलेलें जॅकलीन बाय फर्नांडीस वय नशिबासो खेळ पहिल्या पावंडाच्या तुज्या प्रदर्शनांत आमी निराश आसले पूण आज आमी फुल्ल्या कित्याक म्हळ्यार तुज्या ताळ्याची सुबाय तुज्या गायनाची गायनाचें उत्तीम मट्ट आमी पळयलें तुज्या उत्साराक हांवें साडे आठ दिल्यात तुज्या हावभाव सादरपणाक आठ दिल्यात एक्स फॅक्टराक साडे आठ दिल्यात अशें म्हजें तुका 25 दिसांत देव बरें करूं मॅम डीएल यस सर यस या नायस फील इन द सॉंग यू सँग इट व्हेरी नायसली I felt little shaky on that ala part, here and there, small mistakes, negligible. And da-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 da. Those notes were like, it should be some more on a shruti, that you can control all those things. When you're going to the da-da-da-da-da-da-da-da, those lower notes just concentrate. So it'll be some more color to the song. Yes. So overall, it was good. And even that after BGM, I mean, there was, before the stanza, you had some all up. That was also a little shaky. Just concentrate on the small things, okay? Yes, sir. So, for Shruti, I'll give 12. And for Tal, I'll give 11. So, 23 out of 30. Thank you. Hi, DL. Hi, bye. Bore sing kele intu hai, aaz. ॲडली बरो आसलो बरो फील आसलो आनी हें पदी इल्लें कश्ट सिंग करूंक कळ्ळ्याक म्हळ्यार हांव तूं मस्त लोवर नोट्स येतात हायर नोट्स आसात बट तुवें बरें कन्न मॅनेज केलें सेकेंड स्टँडसांत तुवें गमाका सिंग केलें बट तितलें पर्फेक्ट येवनांत गवाक म्हजे येया तें लायन म्हाका बरी लागली बरो फील आसलो ओवरऑल गूड पफॉमन्स सो हांवें तुका तुज्या ताळ्याच्या सोबायेक आठ पदाच्या कठिनायेक साडे आठ आनी गायनाच्या हुशारकायेक आठ अंक दिल्यात सो टोटल हांवें तुका 24.5 दिल्यात देव बरें करूं संगीत घरा तर्फेन साडे सात अंक MCC बँक लिमिटेड सोतपांस मँगोवा 2020 वर्सा मार्चाच्या 22 तारखेर मंगळुरांत सुरवातलो मंगळुरांत तावन उडपा उडपी तावन होन्नावर तावन गोंया तशेंच गोंया होन्नावर मुंडगोड उडपी मागीर मदें मदें संतूर कोपला तसले गांव आसले ते पुरापडून परतून कवड्याळांत आसा आमी अशें सोदपांच सगळ्या गांवच्या लोकांक संगीतकारांक गावप्यांक एकवटोवंक शकलां आनी संवसारभर लोक पळयता आनी कोंकणींतलो मोग उंचलो रियलिटी शो म्हूण येदोळसून वाडला आनी तुमच्या तसल्या गावपी गावपिन्यांनी ह्या सोदांत भाग घेवन सोदाची सोबाय वाडयल्या डीएल सर्वांतर्फेन तुका परबी पाठयता तुका मात न्हय ह्या स्पर्धांत भाग घेतल्या हर एका स्पर्धिकांक सो त्यांता मनसर 189 स्पर्धिकां आसली 392 पदां आमी सादर केल्लीं सो त्या हंता वरयेक ताच्या उपरांत 42 पदां सादर जाल्यांत ह्या 5व्या हंतार अशें म्हणटना आमच्या लोकांक जायतीं कोंकणी पदां आयकोनसो संद्राप मेळ्ळा नवनवी पदां रचनाराची ओळख जाल्या बोरेनराची ओळख जाल्या गावपी गावपिन्याची ओळख जाल्या आनी एक संपूर्ण मनोरंजन कुटुंबासोवें दनपरांच्या वेळार टीव्ही मुखार तशेंच पुसत मेळटना युट्यूबाचेर पळोवंक एक अवकाश आसा देखून आमच्या सर विक्षकांक मानसोपान तर्फेन देव बरो करूं म्हणटा तुमी देवच्या पाठिंब्या खातीर मानसोपनान मांडणारचो हो रियलिटी शो युवा टॅलेंटांक आंतरराष्ट्रीय मट्टार टीव्ही माध्यम मुखार ओळख करून तांची टॅलेंटां फुलोवच्या खातीर
आनी ह्या पावटी आमकां एम सी सी बँकान मोटो तेंको दिला, सहकार दिला, प्रमुख पोशक ते आसा. देखून मानसुपन तर्फेन, स्पर्धेका तर्फेन, सर कोंकणी लोकां तर्फेन एम सी सी बँक लिमिटेड हांचो आमी उपकार आटयता. आमकां भोव मोट्या रितीन सांगात दितात दायजी वर्ल्ड टी व्ही. शुटींग, एडिटींग, प्रसार हाची जबाबदारी तांणी घेतल्या. ताच्या आडळ निर्देशक आनी सिबंदीक आमी देव बरें करूं म्हणटा. नगदीन आमचे पोशकपण आसा, पोशकपण घेतलां भोवमनेस्त नेल्सन रॉड्रिक्स आनी कुटाम. गोंयांत जी सी टी व्ही, गोवन वर्ल्ड डॉट कॉम, तशेंच एस के लंडन. हितूंत वरेक आमकां सहकार्य दिल्ल्या सर वरयणारांक आनी संगीतकारांक मानसोबान तर्फे हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणे डी एल, तुकाय देव बरें करूं अशें येता. हां, म्हाका सांगू ना तुगे डी एल, तुका इल्लें सस्पेन्सार दवरलें. पयल्या पावंड्यार तुका मेळिल्ले अंक आशिल्ले 105 आनी अर्दो, आनी आतां ह्या पावंड्यार तुका मेळिल्ले अंक आसात 80. देव बरें करूं. तूं निमाणें गावपी न्हू. इल्ल्या वेळान फलितांश कळटले. सगळ्यांचे अंक सांगात घाल. उंचल्यो 5 चलयो टॉप 10 वेतल्यो. टॉप 10 म्हळ्यार 5 चले आनी 5 चलयो. पळयत रावा एम सी सी बँक लिमिटेड सोद 5 मँगोवा. आमच्या जायत्या विक्षकांनी आमकां सांगले आसा बाय अनिता डिसुजा करना तुम्ही गायन करयले, ती वरयणार जावं नाशिल्ली. बाब साईश फणांदीकर करना तुम्ही गायन करयले, तो वरयणार जावं नाशिल्लो. बाय जोशल अपुरबायचे वरवणी करता बरोवताळो तिका आसा, तिचेंय पद आमकां आयकूंक जाय म्हणून त्या दुकान एक अवकास. बाय जोशल स्विडा डिसोजा, सो त्या प्रायर तिने गायन सुरू केल्लें. सो त्या प्रायर्स तिका इनाम मेळिल्लें. ताच्या उपरांत तिणें तरबेती जोडली, फाटी पळयल्लें ना. सो तीन इंटरनॅशनलान संवसाराक ती वळखीची जाली. ताच्या उपरांत मस्कत वचून ओमनांत जाल्ल्या गल्फ वॉयस ऑफ मँगलोर 2014 एडिशनाची विनर जाली. ताच्या उपरांत लिक्कांनी जायत्या संगीतकार्यांनी कोवळ्यांनी तिणें ताळो दिल्लो आसा. आतां आमच्या सर विक्षकांक एक अवकास बाय जोशल स्विडा डिसोजा हिचे तो एक पद ऐको.
बैजोचल देव बरें करूं म्हणटा विल्फेबाचें आवयपणा विशीं सिंतीमेंताळ पॉल तुवें गायन केल्ल्यार देव बरें करूं. गल्फ वॉयस ऑफ मँगलोर 2014 ओमनान फायनल जाल्लें. तूं दुबय फायनलिस्ट जावन येयल्लें म्हूण वय हांवें मस्कत म्हळें. मागीर दुबय घरांक राग येवं का देखून दुबय घरांक शाबासकी पडलें. दुबय तो रिप्रेजेंट केलें दुबय फायनलिस्ट देखून दुबय घरांक तुका धाडिल्ल्याक शाबास्क म्हणटा. देव बरें करूं. जोशल आवयपणा विशीं तुवें पद गायलें. आतां दुसऱ्या पावटी आवयचो उचार आसा हितू तुका आमी सर विक्षक स्पर्धेक मानसोबान बरें मागता. देव बरें करूं. भलायके बरें बांदतर आशिल्लें. देव बरें करूं. तुजे तावनू आनी एक पील कोगोळ आमकां लाबोवन दी म्हूण मागता. इतल्यार MCC बँक लिमिटेड सोद पांच मँगोवा हाचो पांचवान सोंपता. ह्या सोदांत ड्रम्साचेर आमकां सांगात दिते आसा सचिन सिक्वेरा. सचिनान ड्रम्स केल्ची शैलीच वेगळीच. ताच्या शैलीची झळक आता आम्ही पळवूया.
ఎంసీసీ బ్యాంక్ లిమిటెడ్ సోత్పాన్స్ మ్యాంగోవా టాప్ టెన్ ఆక్ వెచే పాన్సలే అని పాన్సోలియో కోన్ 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 పొలయా MCC Bank Limited South Pans Mangova Top 10 Akveche Pansale Ya Panch Vantar Don Pound Asile Doda Gan So Poundo Ani Prakriticha Vishacher Manun Hadulu Poundo Hania Doni Pound Ache Unk Sangata Galne Usle Unk Zodlele Pansale Top 10 Apolat Tanchabaiki Poilosa Doni Pound Ani 190 स आणि अर्धो अंक जोडलेलो जेसन लोबो बोंदेल दुसऱ्या स्थानावर 193 आणि अर्धो अंक वैभव कामत गोवा धरतरेची जान मोगी दर्याला फुटना Yo, tu,
विवेकाची जाण दी मागणे आज मागचे असा माका मनीस पाण दी स्थानार 192 जाने अर्दो रैनल सिक्वेरा कुलशेखर कीते सांगो भांगरा सरको गाव मुझो कानावेरी गाना मात ना दुखासो पुसपुसो कानावेरी गाना मात ना दुखासो पुसपुसो हो कीते सांगो भांगरा सरको गाव मुझो खानावेरी गाना मात ना दुखासो पुसपुसो खानावेरी गाना मात ना दुखासो पुसपुसो बोतोनी काळूक मांडता अंतरणी थराव देता सुंदरासो स्थानार 184 अंक मार्वेल क्रिस्टन डिसोजा उडपी बाई दिल्ली कोणे मागा अस्मितायना अस्मितायना मुझा मोगाल गावा वीणे मागा अस्मितायना अस्मितायना मुझा मोगाल गावा वीणे
रंग लाही नोबी येग येग तू नासक संगी पावलांग पावलाही मेलो नास पाग दिव्या साही Kubunuhi, kumo jaga bondi Wontar fule, kuha shanji shiudi Sangit vandili gadi, zati kal sachi ori Yekha meka moga amchi, sangli zodi Sangit vandili gadi, zati kal sachi ori आणि पांच व जाऊन टॉप टेनाक वेता 181 अंक जीवन सिद्धी मुंडगोड पाऊस पडे आमच्या त्या गावा फुला फुलीत आमच्या त्या गावा हसून खेळून डंगळ भरून शेता भाता आता खे गेले गोरा बैला विसरून गेले तो गुड गोड आता खे एमसी बँक लिमिटेड सोत पांच मँगोवा टॉप टेन पावल्यो पांच चलो स्थानार दोन्ही पाहुण्यांनी 197 अंक जोडलेली लिशा डी सिल्वा देरे बैल गाडी गा
दुसऱ्या स्थानार 195 आणि अर्ध अंक सोनल अॅग्नेस मोंतेरो कुलशेखर. तिसऱ्या स्थानार 195 आणि अर्धो लविटा रोलिटा डिसोजा तोकोट. पाडणे से मका सगळ्यांनी भोंचा कुपा सदरी से मका गावक दावून येताना दोवात तोंड दुताना हिवळ सरी निनताना खुशी जवर हाव गावक लागत करताना ना सरके सोबित रूप तुझे उत्साह बोल करता कालिस मन मुझे कल साथ मुझा तुझा खाती मोखे दी साम सोना उड़ो सोग्लो सोसा सोरो येता मोगाम सो सोरो ने जो चौथ्या स्थानार 193 आणि अर्धो ट्रीजा लोपेज होन्नावर. पावसा सो अंगणात अंगणात
आनी पांचव्या स्थानार टॉप टेनाक वेचून येता. 189 आनी अर्दो कॅरल सिक्वेरा वॅलेन्सिया. విల్టన్ అరుల్ ఫెర్నాండిస్, రామ్సన్ డిసోజా, రోషన్ రొక్కో, వాలర్ డికోస్టా, యాన్సన్ మేనేజెస్ అని మనోజ్ క్రస్తా. తషెన్స్ డిఎల్ డిసోజా, మెగాపై జెనీసా డిసోజా, ఫ్లావియా మస్కరినస్ అని సిమోన్ మంతేరో హంచే సదన మనూన్ గతాం అని తంకా బొరే మాగతాం. टॉप टेनाक कोण वेतात हे आमकां कळून आयलें. टॉप टेना पावल्या हर एकल्या की ₹10,000 नगदी इनाम लाबतलें. आनी ह्या नगदी इनामाचें पोशाक पळोवन घेतलां बोमनेस्त नेल्सन रॉड्रिग्स आनी कुटाम. ह्या सगळ्या रियलिटी शोचे पोशाक आसात MCC बँक लिमिटेड. हांचो सर्वांचो आमी उपकार भोंवरतां. सोद पांच रियलिटी शो मंगळूरांत हांव न्हू दैजीवल TV हांच्या TV आनी YouTube मुखान प्रसार जाता. गोंयांत GCTV मुखान प्रसार जाते आसा. मानसोबनाक गोंयांत govanworld.com हे आमकां सांगा दितात. तशेंच रायको गोल्ड आनी रानिको गोल्ड विसून आयिल्ल्यांक लंडनांत कार्य सादर करूंक SK लंडन आनी येदोळूस आपोवणें दिलां. तर मुखल्या हप्तांतां सुरवात MCC बँक लिमिटेड सोद पांच मँगोवा असो टॉप 10. आनी एक बरी खबर आसा. येवचो हप्तो म्हयन्याचो पयलो हप्तो ऑक्टोबराची 3 तारीख मानसोबान हर एक वर्सा ऑक्टोबराच्या पयल्या आयताराक आंतरराष्ट्रीय संगीत दिवस आचरण करता. मानसोबानाच्या सुमेळ गायन मंडळीच्या मुखेलपणा काल हो आंतरराष्ट्रीय संगीत दिवस आचरण जाते आसा. हर एक वर्सा आमी संगीत क्षेत्रांत वर्ती सेवा दिल्ल्या एका व्यक्तीक विसून करता ताका आमी मान करता. आनी ह्या वर्साचो आंतरराष्ट्रीय संगीत दिवस असो मानफाव जाता संगीत मेस्त्री आनी संगीतकार ऑस्कर वेल्ता हाका. तशेंच टॉप 10 विसून आयिल्ल्या 10 जाणांची एक अपुर्बायेची संगीत सांज आसा टॉप 10 नायट. ही 238 मंडळी मांची
येऊन चायतारा ऑक्टोबराच्या 3 तारखेर सांजे 6:30 वरार मान सुमनाच्या यूट्यूब चॅनलाचेर प्रसार जातले. येऊनच्या हप्त्यान परत्याक मेळ्या. समेस्तांक देव बरें करू. सो सो मधुर ताळ्या सो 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 युवा टॅलेंटा सो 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 सुरवे स्वरा सो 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 सर्वेस बोगना सो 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 MCC Bank Limited सो फंड्स मँगोवा सो सो मधुर ताळ्या सो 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 युवा टॅलेंटा सो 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 सुरवे स्वरा सो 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 सर्वेस बोगना सो सो So MCC Bank Limited so funds Mangua.